back to Ingoa News. Karateka's from Don Bosco Oratory Panjim Dojo delivered a spectacular performance at the first JK Goa State Championship held at Old Heritage Hall, Pillar, clinching 14 medals. The students credited the sports for boosting their physical and mental fitness and expressed gratitude for the platform to showcase their skill. जपान कराटे असोसिएशन हे सगळ्यात पोन्ने आणि पारंपारीक पद्धतीन प्रशिक्षण दिवपी असोसिएशन. जपान कराटे असोसिएशन ऑफ इंडिया हे गोंयान 1978 सेन्साई किशन गोपानी हांणी डॉन बॉस्को ऑडिटरीन सुरू केल्ले गोंयचे पयले कराटे असोसिएशन. JKAI गोवा जरी 1978 सुरू जाल्ले तरी पयली राज्य पातळीवयली चॅम्पियनशीप ह्या वर्सा ओल्ड हेरिटेज पिलार हांगा जाली. पयल्या दिसा ट्रेनिंग सेमिनार जालो. प्रशिक्षण दिवपाक JKA इंडियाचे चीफ इन्स्ट्रक्टर शिहान आनंद रत्ना स्वता हजर आशिल्ले. दुसऱ्या दिसा राज्य पातळी वयली चॅम्पियनशीप आणि ब्लॅक बेल्टांची डेन एग्जाम जाली. राज्य पातळी वयल्या चॅम्पियनशिपीन काता आनी कुमिते अश्यो 2 वेगळ्यो कॅटेगरीज आशिल्ल्यो. सुरवातीक ब्रावन आनी ब्लॅक बेल्टांची सर्त जाली. उपरांत ब्रावन बेल्ट सकयल्या कराटेपटूंची वेगवेगळ्या वयोगटांत सर्त जाली. माणकुल्या कराटेपटू बरोबर तरणाट्या कराटेपटूंनी व्हडा उमेदीन भाग घेवन भांगरा पदकां, रौप्य पदकां आनी कांस्य पदकां पटकयलीं. डॉन बॉस्को ऑडिटरी पणजी डोजोन सेन्साई किरण शेणविकेरकर हांच्या मार्गदर्शना खाला प्रशिक्षण घेवपी कराटेपटूंनी 14 पदकां पटकयलीं. ईशान खांडेपारकर, अवनी सादले आणि एनाबेला पिन्नू हांणी एक भांगरा पदक पटकयले. रौप्य पदकां पटकोवपी आशिल्ली अवनी सादले, विहान धुमे, अशांक मजीक हाका 2 रौप्य पदकां मेळ्ळीं. तशीच शिव चोपडेकर हाणें 2 रौप्य पदकां पटकयलीं. कांस्य पदकां पटकोवपी आशिल्ली विहान धुमे, एनाबेला पिन्नू, प्रेम चोपडेकर. रायझिंग स्टार ही पदकां पटकयली लक्ष आणि पार्थ बोरकर हांणी. At the same time, use your waist to move away. Okay, that is where your dhan level is taken into account. Okay, if you are a white belt, so this is okay. No? But if you are a black belt, you would be moving. No? Okay? Please remember this. Yeah, I
केरकर आसा. हांव रेड रोजरी हायस्कूल कुजिरा बांबोलीन शिकता आनी डॉन बॉस्को ओरेटरीन कराटे करपाक येता. म्हजे संसाय किरण शेरवीर केरकार खूब बरो शिकयता आनी कराटे करून म्हजी बॉडी फिजिकली फीट जाला आनी मेंटली म्हजो कॉन्फिडन्स आनी फोकस वाडला. काल हांवें जे के आयचो फर्स्ट टोर्नामेंटान काता आनी कुमितेन पार्ट घेतलो. तातूंत कुमितेचे अंडर ब्रावन बेल्ट अंडर 13 कॅटेगरीन म्हाका गोल्ड मेडल मेळ्ळो. आणि हांव मुश्कल हायस्कुलान शिकता. हांव 5th क्लासीन शिकता आनी हांव कराटे करून डॉन बॉस्को येता. कराटे करून आमची फोकस अटेन्शन खूब वाडटा. आनी म्हज्या सेन्सायेचें नांव डॉक्टर किरण शेरवीर केरकर आनी तो खूब हार्डवर्क करता आनी आमकां बरी ट्रेनींग दिता. काल आमी JKI फर्स्ट स्टेट टुर्नामेंटाक गेल्ली. JKI म्हणल्यार जपान कराटे असोसिएशन इंडिया. तातूंत हांव अंडर ब्रावन बेल्ट अंडर 11 बॉयज टिमान गेल्लो. तातूंत म्हाका काटान ब्रॉन्झ मेडल मेळिल्लें आनी कुमिटेन म्हाका सिल्वर मेडल मेळिल्लें. थँक्यू. My name is Annabelle Kelly. I study in the Rosary School, Miramar. I learned karate in Don Bosco. I participated for the first JKAI state championship. I would like to thank my sir, Dr. Kiran Kelkar, for helping me achieve 2 medals. Bronze for kata and gold for kumite. Through karate, I have learned self-defense techniques to protect myself. My name is Avni Sadhvi. I study in Stephen High School, Kujira, and I learn karate at Don Bosco Oriental. My sensei is Kiran Kelkar. I have participated in under 14 kumite and kata. In kata, I have got silver medal, and in kumite, I have got gold medal. I have participated in JKAI's first tournament of the state. Thank you. माझें नांव अशान कृष्ण भाजी. हांव डॉन बॉस्को हायस्कुलान शिकता. म्हाजी कराटे क्लास डॉन बॉस्को ऑडिटरीन घालता. म्हाज्या सेन्साचें नांव किरण केरकर. हांव काल JKAI कराटे चॅम्पियनशिपाक गेल्लो. तितून म्हाका काताक सिल्वर मेडल मेळ्ळें आनी कुमितेन सिल्वर मेडल मेळ्ळें आनी आमचो सर आमचे खातीर खूब मेहनत करता. तेजे खातीर हांव मनांतल्यान थँक्यू म्हणटा.